सर, आयज भारतीय युवा मोर्चान एक प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केलेलो, तो सुद्दां एस्टरडे कितें प्रकरण घडलें तेजेर. तर तुमी एज अ बजरंग दल प्रेसिडेंट कितें सांगपाचें दिसता हेजेर? सगळ्यांक जय श्रीराम. म्हजें नांव विराज देसाय, बजरंग दल गोवा विभाग संयोजक अशी जबाबदारी आसा. म्हाज्या बरोबर आसा ऋषभ मयेकार, जे जावन आसात उत्तर गोवा बजरंग दल संयोजक, तशेंच सहसंयोजक तनय कांदोळकर, आनी बाकीचे सगळे हिंदू संघटनांतले, तशेंच स्टुडंट्स ऑर्गनायझेशन, त्या भायर मागीर खंयच्या देवस्थानांतल्यान आयिल्ले. कारण एक स्टुडंटाचें एजिटेशन खंय तरी दिल्ली जाता आनी एक वॅलीड मुद्द्याचेर जाता. हांव आज मेरेन परत मिडियाक सांगता, वॅलीड मुद्द्याचेर जाल्लें एक आंदोलन, पण तेका वेगळेंच वळण लावप आनी खंय तरी हिंदू धर्माच्या अगेन्स्ट गेले, खंय तरी भारत तेरे तुकडे होंगे आनी मागीर नाम रहेगा अल्लाह का, अशी खुबशी घोशणा आमकां आयकपाक येयल्या. आनी बाकीच्या देवांचें कितें तर, म्हणजे एक संभ्रम निर्माण करपाचो आनीक स्टुडंट्स मोटो जो आसा तो हायजेक करपाचो म्हाका दिसता प्रयत्न सक्सेसफुली तेमी थंय केलो. तेतून भितर लाठीचार्ज जाली. ही लाठीचार्ज ही सदां पुलीस करता अशें आमी आयकता, पण हांगा ऑपोजीट जालें. पुलिसांचेर मारहाण केली गेली. पुलिसां भितर म्हाका दिसता एक लेडीज ऑफिसर जी आसा ती मरणूय पावल्ली आसा. त्या भायर एक लेडीज पुलीस ऑफिसर, शी वॉज प्रेग्नंट, तेजे भुरगें पोटान एबॉर्ट जाल्लें आसा. अशें म्हणजे हांव म्हणटा ह्या लेवलाचें आनी खंय तरी सिगरेटी ओडून आनी गांजा मारून आंदोलन करणारे मनीस आमी पयर हांगा आझाद मैदानाचेरूय पळयले. मागीर ह्या आनी ते लोक जे आयिल्ले ते सगळे जे एक पर्टिक्युलर, आनी तांकांय हांगा गोंयानूय बीन ते एका दिसाचें आंदोलन टेक ओवर करपाचोय बीन प्रयत्न जालो, तोय बीन आमी पळयलो. खंयचे एक्टिविस्ट थंय घुसले आनी खंयची विधानां केली हे आमकां दोळे मुखार दिश्टी पडून आयिल्लें आसा. मागीर सादारणता म्हाका दिसता हे आपलीच फकाणां मारपाक उठलेले आसात. कारण हेंचे कडेन आपल्या आंदोलकांक खंय तरी सांबाळपाक सुद्दां जालें ना. आंदोलन आयलें खरें मिरामारच्यान चलत, पण हांगा पावतकीर तेंचे आतां सिगरेटी ओडणारो मनीस थकतलोच न्ही, तो थकलो आनी हांगा लागलो आंदोलन आझाद मैदानाचेर सिगरेटी मारपाक. अशा पद्दतीचें म्हाका दिसता आंदोलन तेमी घडोवन हाडलेलें आसा. ह्या खातीर हेका आनी दे आर डुईंग मॉकरी ऑफ देमसेल्फ, जाल्यार आमी तेतून कांयच मदत करूं शकनात. धर्मेंद्र प्रधानाचो जो राजिनामो आयिल्लो आसा तेजेर तेणें एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट केला आनी दिला. पण त्या पेक्षा तेज्या पयलीं म्हाका दिसता स्वताहून सगळ्यांच्याकूय पयलीं आवट करणारो, पब्लिकाक सांगणारो धर्मेंद्र प्रधान स्वता आशिल्लो की तेतूंतले थोडे क्वेश्चन्स जे आसात ते लीक जाल्यात आनी लोकां मदीं पावल्यात म्हणून. मोरल ग्रावंड्सांचेर तेणी रिजायन केल्लें आसा. आनी कॉक्रोच म्हणून घेवपाक म्हाका तरी आवडचो ना. आय एम नॉट अ कॉक्रोच. म्हाज्या आवय बापाय खातीर हांव एक शेरदील म्हणटा त्या भशेन भुरगो जल्माक आयिल्लो आसा. स्वताक जर हांवें कॉक्रोच म्हाका म्हणून घेतलो न्ही, म्हाजी आवय सुद्दां म्हाजें तोंड फुट्टली. आनी म्हाका दिसता क्वचीत गोंयची खंयची तरी आवय बापूय आसतली जी आपल्या भुरग्यांक कॉक्रोच म्हणून घेवन गर्व मानून घेता आसतली. इतकें सांगपाचें. ओके सर, एक प्रश्न हा जनतेचो. आता बजरंग दल म्हटल्यार ऑल ओव्हर इंडियन नंबर 1 आनी तेका सगळेच भियाता. पण आयच्या तारखेन तुमी BJP युवा मोर्चाक हेज्या वांगडा आयज दिसले, हेजेर कितें सांगपाचें दिसता आनी कितें मॅसेज दिवंक सोदता? सरळ क्लीन क्लियर मॅसेज म्हाका दिसता खूब फावटी आमी मिडियाचेर सांगलेलें आसा. आय एम रेडी टू वोट टू राहुल गांधी. हांव राहुल गांधीक मत मारपाक तयार आसा, सरळ सांगता. पण राहुल गांधीन हिंदुवां खातीर कितें तरी उलोवदी न्ही. बजरंग दल सदांच हिंदुवांच्या पक्षां भितर आमी उलयत आसतात, पण बाकीच्या पक्षांनी कितें तरी हिंदुत्व उलोवपाक जाय. कांय तरी गोश्टी हिंदुत्वा बद्दल उलयात न्ही. आमी येतात तुमच्या वांगडा, आमकां कांयच प्रॉब्लम ना. बजरंग दल इज नॉट एफिलिएटेड विथ एनी पॉलिटिकल पार्टी. तुमी हिंदुत्व उलोवन तरी पळयात, शाखेक येवन तरी पळयात, आमच्या साप्ताहीक मिलनांनी येयात, शाखेनी येयात, शिबिरांनी जॉईन जायात. बजरंग दल म्हटल्यार कसली पॉलिटिकल हें न्ही. बजरंग दलाचो एक भाग आसा जो स्टुडंट्स विंग आसा. आमचेय स्टुडंट विंग आसा. आमचेय भुरगे नीट पेपर आन्सर केल्यात. त्या खातीर आज हांव हांगा उपस्थित आसा. सर, लास्ट प्रश्न आसा. आतां गोंयान यूथ आहा आनी जे प्रकरण आयच्या तारखेन गोंयान चलता युथां खातीर, आनी हांकां मॅसेज कितें दिवंक सोदता? पळय, युथांक फर्स्ट ऑफ ऑल एक हात जोडून कळकळीची विनंती. ड्रग्स, गांजा, सोरो हेच्या पासून पयस रावात. ह्या ड्रग्साच्या गांजाचें जे व्याप आसा हो गोंयभर पसरलेलो आसा. आयज खंय तरी म्हाका दिसता, म्हणजे खास करून मनांतल्यान दिसता तें, आनी हेच्या खातीर आमी दीस रात बजरंग दल कामूय करीत आसता. व्यसना पासून पयस रावपाक जाय युथान. त्या शिवाय म्हाका दिसता खंयच्याय युथाची भरभराट खंय जावची ना. तर म्हाका दिसता हेचेर सगळेच संमत आसतले.
की व्यसनापासून पयस रावात. आम्ही हे ड्रायव्ह करीत असतात. आम्ही कॉलेजींनी वचून टॉक्स घेऊन आम्ही लोकांक सांगत असतात भुरग्यांक. परत एकदा तुमच्या माध्यमांतल्यान गोवा रिपब्लीक मिडिया न्यूज नेटवर्क 24 तास हांकां तुमच्या माध्यमांतल्यानय आमी पब्लिकाक सगळ्या भुरग्यांक रिक्वेस्ट करतले की व्यसना कडल्यान पयस रावात. ड्रग्स गांजा हेच्या अशें कितें तरी अंमली पदार्थाची खंय तरी आपल्या कॉलेजीन किंवा वातावरणांत खंय तरी आसा जायत जाल्यार ते रोखडेच त्वरीत पुलिसांक कळयात. पुलिसांची मदत करात हे इरेडिकेट करपाक. सरकार खंयचेंय आसूं तें सरकार म्हाका दिसता असले एलिमेंट्सांक पयस करपाची सदांच प्रयत्न करीत आसता. तर सरकाराची तुमी हांगा म्हाका दिसता पब्लिकान मदत केली न्ही जाल्यार हे सगळें पयस जावंक शकता. या सर तुमचें नाव? म्हजें नांव विराज देसाय, गोवा विभाग संयोजक बजरंग दल. आणि कोण उलयता कितें मेसेज दी मरे अपकमिंग आतां अपकमिंग इलेक्शन लागीं पावला आनी ना यूथ आसता पळय तेंच्या खातीर कितें मेसेज दिवंक सोदता? ना आता कितें जालें सांग न्ही तूं. आतां पळय आतां कितें जालें आतां पळय रामायणान जसो पळय रावण वेश बदलून साधूचो एक संताचो वेश घेवन येयल्लो तशेंच हांगा सुद्दां काही संधी साधू लोक आसात. हे अशेंच म्हणजे स्टुडंट्स जे प्रोटेस्टन येयल्ले आसा भितर. पण हेतून कितें आसा हे स्टुडंटाच्या खांद्यार धरून एक गोळी मारून सोदता आनी आपलो फायदो करून दवरता. अशे जे लोक आसात तेंचे कडल्यान स्टुडंट्सांनी मातशें सांबाळून रावपाचें हे तांकां एक संदेश दिता. आनी आयची ही सभा आसली ही युवा मोर्चाची अशी न्हू, ही गोंयचे युथ्स आसा गोंयची जेन्झी आसा तेंची आसली निशेध सभा आसली. आणि कोण उलयता? तुमी उलयता? सांग. नमस्कार. आता काल आनी पळय अशें प्रोटेस्ट चलता स्टुडंटाच्या अंडर. पूण थंय आमकां दिसलें की फ्री उमर खलीद अशें पोस्टर थंय व्हायरल जाले. खुबशे लोकांनी हे घेवन बॅनर घेवन येयले. जाल्यार फ्री उमर खलीद हेच्या पयलीं मसूद अझहर जो आसलेलो पळय न्हू आतंकवादी हेकाय बी असो मुवमेंट तयार केल्लो फ्री अझहर हे म्हणून मसूद अझहर म्हणून. आनी तेका फ्री करपाक लागून आमचे प्लेन हायजॅक केल्ले. लास्टाक तेका ते प्लेन हायजॅक केल्या परत गोवोरमेंटाक प्रेशरान येवन तेका सोडचो पडलो, मजबुरीन सोडचो पडलो. पूण आयजूय म्हाका दिसता की लोक हे जो हेका म्हणटा पळय खलिदाक सोडपाचो हे फ्री हे करपाचो हो मुवमेंट तसोच तयार जाता. आनी फुडें जो हेका सोडपाक जाय म्हणून अशें खुबशे प्रेशरायज करतले. आनी फाल्यां समज आनी कितें करतले खंय आनीक एटॅक करतले आनी कितें हायजॅक करतले तर हें जावंक जायना. जाल्यार गोवोरमेंटानूय हेचेर पयलीं एक्शन घेवपाक जाय. आमकां रावपाक जायना गोवोरमेंटानूय. आनी जे हे आसा एजन्सी आसा ह्या पुलीस म्हणजे पयलीं तेजें हें घेवपाक जाय एक्शन घेवपाक जाय. जाल्यार फुडें ते हे हाती भायर गेले जाल्यार आमी कितें जातलें काय कोणाक कांय खबर ना कितें जातलें तें. सो गोवोरमेंटाकूय मागता हेचेर हे जावचें. आनी खुबशे जे आमचे हे आसा पब्लीक आसा पळय ते खंय ना कितेंय दाखयलें मिस लिडींग इन्फॉर्मेशन आसता पळय तेका हे बळी पडटा. ती बळी पडची न्हू. बाबा पयलीं अंडरस्टँड जावचें खंयचे कितें इशू आसा आनी कितें इशू ना खंयचें सत्य आनी खंयचें रॉंग आसा पळय तें अंडरस्टँड जावचें. आनी ह्या हेचेरूच लोकांनी एक्शन घेवची. जाल्यार ह्यो येता आनी कोण कितें फोडटा मोडटा कोण नाकाचें डिमांड करता पळय हें जावचें न्हू. इतलीच मॅसेज सांगता. थँक्यू सर. आणि कोण थँक्यू.